पणजेंतलो सगळ्यात पयलींचो क्लब म्हणजे क्लब नॅशनल, जो 1921 तांणी एस्टॅब्लीश केल्लो. पॉसिबली जे बाकीचे लोक आशिल्ले म्हणजे वर हाय लेवल पीपल, तांकांय अशें दिसलें की आमी एक क्लब सुरू करया. सो इन 1921 थोड्या लोकां भितर तांचें डिस्कशन जालें की आमी एक करया, आनी हें करून तांणी 26 एप्रील 1926 म्हणजे ह्या 26 एप्रिलाक 2026 आमकां 100 वर्सां कंप्लीट जाता. तेन्ना आमचो तांणी क्लब रेजिस्टर केलो ड्युरींग द पोर्चुगीज इरा. ओके. आतां तेन्ना कितें आशिल्लें, कोपटी चुट्टां मेडी बिडी घालून तश्यो कोपटी, आनी सांजचे हांगा येवप, काम जालें की हांगा बसप, आनी तांच्यो बायलो आशिल्ल्यो त्यो विणटाल्यो नाल्यार कितें हाडटाल्यो. हांव ताका वर्ड गॉसीप म्हणिना, पूण डिस्कशनां करतालीं. कितें डिस्कशनां ती तुमी जाणा. बट मेनली पीपल वर प्लेइंग कार्ड्स हियर. नाव कार्ड्स म्हणना फुडें गोंयान पोर्चुगीज टायमाचेर कार्ड्स खेळूंक मेळटाले, पूण गॅमलिंग करूंक मेळनाशिल्लें. आज आमी सगळे म्हणटात की आमकां काजिनोज नाका गोंयान, पूण इट इज व्हेरी इंट्रस्टींग की मिरामार बिचाचेर हांगा एक हॉटेल आशिल्लें, ताचें नांव काजिनो मिरामार. ताजे वयरसून ह्या बिचाक नांव पडलें. ह्या बिचाचें नांव प्राया द गास्पार दियास, म्हणजे गास्पार दियासाची बीच. पूण आमची हांगा जेन्ना 1966 धेंपे कॉलेज सुरू जाली, तेन्ना आमचे बस कंडक्टर आशिल्ले बस स्टँडाचेर, ते म्हणटाले प्राया गास्पार दियास, प्राया गास्पार दियास. येदें व्हडलें नांव कित्याक घेवंक जाय. सो तातूंतलो भितरले एक कंडक्टर कोणाक तरी आयलो आसतले, अरे हांगा हॉटेल आसा मरे, हॉटेल मिरामार म्हणून. चल हॉटेल मिरामार मेळ, हॉटेल मिरामार, हॉटेल मिरामार, हॉटेल मिरामार जालें. अ टायम केम वेन दॅट हॉटेल फेल डावन, डिजपियर्ड. आतां हॉटेल कित्याक म्हणूंक जाय, ते मिरामार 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 करून ते ताका नांव पडलें. सो आय ऑलवेज टेल पीपल की ह्या बिचाक नांव दिलां तें आमच्या बस कंडक्टरांनी. Club Tenis de Gaspardas is a age-old club which has been there in the city of Panjim. It is located in the best of the location, that's in Miramar, which is one of the most coveted beaches in Goa. The club has seen a sea change from what it has been to what it is right now. I have seen the club when it was just a small structure with no infrastructure basically in terms of members coming in and enjoying it and all that stuff. It has gone a complete sea change, right from creating infrastructure, administrative buildings, sporting facilities, banquet halls, to pickleball courts, to tennis courts, to swimming pool, to giving the best of the gym facilities, billiards room, badminton, table tennis, and we wanted an inclusive club to be there. So the members who have been there associated with this club right from the beginning, and the various presidents who were instrumental in getting the club to the glory that it has achieved today, is something which is very significant. It has seen changes right from having no rooms to accommodate our own members and their guests, to having beautifully done up rooms which the members are enjoying. The club as a whole has seen a lot of inputs from people who led it, right from the past presidents to the present presidents. At the same time, a lot of secretaries who work very tirelessly to bring the club to the glory that we are seeing today. I feel Club Tenis de Gaspardas has carved itself as one of the most beautiful clubs, most coveted clubs in the state of Goa, and if I may say so, in India itself. सामकें बरें दिसता. ह्या क्लबान आतां हांव मॅनेजींग कमिटीर आसा, पण हांव जेन्नाच्यान स्कुलाक वतालो शारदा मंदिरान तेन्नाच्यान हांगा येता. सो म्हाका खूब यादी आहा ह्या क्लबाचे. एक धाकटी बिल्डींग आसा, तेन्नाच्यान आज येदो व्हडलो आमचो इन्फ्रास्ट्रक्चर जाला. ते पळोवन सामकें बरें दिसता. आनी बरें दिसता की आय हॅड दिस गुड फॉर्च्यून ऑफ बीइंग अ पार्ट ऑफ द MC. हे सगळे सेलिब्रेशन्स ऑर्गनायज करपाक आनी तातूंत सौभाग्य जावपाक आमकां चान्स मेळ्ळो, एंड वी हॅड दिस ऑपॉर्च्युनिटी ऑफ ऑर्गनायझींग. खूब बरें दिसता. त्या टायमाचेर हरशीं म्हणूंक जायना, पूण आमच्यो क्लासी चड मिरामार बिचाचेर आनी क्लब गास्पार दियासान जाताल्यो रादर दॅन आमच्या धेंपे कॉलेजान.
आनी तेन्ना न्ही हांगा हो रस्तो जो फुडलो आसा तो फुडें नाशिल्लो. अप टू गोवा सायन्स सेंटर इट इज टू शट डावन. आनी हांगा खूब सँड ड्युन्स आशिल्ले. आज ते सगळे सँड ड्युन्स गेल्या आनी तरेतरेच्यो बिल्डिंगो आयल्या. पूण जेन्ना कोणूय ह्या मिरामार बिचाचेर येतालो तेन्ना हांगा फक्त एक हे क्लब हावस आशिल्लें, जशें लांबचे लांब हॉल कशें आशिल्लें आनी ताका फेन्स बी कांय ना. फेन्स कंपाउंड वॉल बी कांयच नाशिल्ली. आनी मोस्ट इम्पॉर्टंट अशें हाजो एक जो भाग आशिल्लो वॉज अ व्हेरी रेअर पाम ट्री. आनी ती पाम ट्री इट इज कॉल्ड एज द दुओम पाम और अ डबल ब्रांचींग पाम. आनी हे पाम्स गोंयान कांपाल ते मिरामार इतल्याच जाग्याचेर आसात आनी खंयच तुमकां दिश्टी पडना. आतां ते लोकांनी व्हरून लायल्या. पूण त्या टायमाचेर आमचें वडाचें झाड सुद्दां येदें व्हडलें नाशिल्लें. पूण जेन्ना कोणीय पळयतालो तेन्ना हो पाम इतलो ब्युटिफूल दिसतालो की आमच्या माडांक खांदयो नासता पूण ह्या माडाक खूब खांदयो. आनी दीस पाम इज एक्झॅक्टली लायक अवर कल्पतरू ऑर कोकोनट ट्री जसो आमकां गोंयान आसा आनी इंडियेन म्हणजे फक्त गोंया आनी कोस्टल रिजनान आसा तसो हो दुओम पाम पळय आसा न्ही तो आफ्रिकेन सारको तस्सो यूज जातालो. वन ऑफ द व्हेरी रेअर थिंग्स दॅट वी हॅव गॉट इन गोवा. आतां ते हांगा कशे आयले पॉसिबली जे पळय पोर्तुगीजांनी स्लेव ट्रेड आशिल्ले नाल्यार ट्रेडर्स थंयचे आफ्रिकेचे येताले तांणी फ्रुट्स येवन खंय तरी लायल्या आनी ती जाल्या. सो दॅट इज अ व्हेरी सिग्नेचर ट्री ऑफ आवर क्लब ऑफ क्लब टेनीस कास्पाडीस. चालू जाल्ले तेन्ना मेन हांगा फोकस आशिल्लो टेनीस. नांवूच आमचें क्लब टेनीस दे कास्पाडीस. पण जशी जशी वर्सां फुडें गेली आमी खुबशे नवे नवे स्पोर्ट्स इंट्रोड्यूस करत रावले. आतां आमचो नवो जो ब्लॉक एक केला आमी बी ब्लॉक म्हणटा आमी तातूंत फक्त मेंबर्सां खातीर खेळपा खातीर केला आमी. हे जे भायले एरियाज आसा ते नॉन मेंबर्सूय खेळूंक शकता टू अ सर्टन एक्सटेंट पण त्या हातूंत फक्त एक्सक्लुझिव्हली आमच्या मेंबर्सां खातीर आज कांय ना म्हणल्यार एक ऑलमोस्ट एक 10 स्पोर्ट्सा परस वयर म्हाका दिसता आमचे ह्या कॉम्प्लेक्सान स्पोर्ट्स फेसिलिटीज आसा जे पयलीं एक नाल्यार 2 आसताले. सो ओवर द इयर्स खूब वाडला आमचे मल्टिपल कोर्ट्स जाल्या. पिकल बॉल आतां नवेच चालू जाला तातूंत आतां आमचे मल्टिपल कोर्ट्स जाले की क्राऊड इतलो जावंक लागलो. स्विमींग पूल आमचो काय बरो आसा आमचो हिटेड स्विमींग पूल आसा. भरपूर कितें कितें स्पोर्ट्सान जाला. फ्युचर प्लॅन्स म्हणल्यार आमी हे जे आसा ताका आनी बरें करूंक सोदता. प्लस जे खंय आमकां आतां जागो इतलो ना जागो आसा तितलोच आसा पण जे आमकां खंय कितें करूंक मेळटा ते आमी नवे कितें एडिशन्स करपाचे प्रयत्न चालू आसता. प्लस आतां जे आमी करता ह्या वर्सा जे केला ते आमी मेंबर्सां खातीर टुर्नामेंट्स ऑर्गनायज केल्या. आमी इंटर क्लब्स आमी एक टुर्नामेंट केलो जे गोंयचे सगळ्यान पोन्ने ओल्ड क्लब्स आसताले हेरिटेज क्लब्स आसताले तांचे भितर आमी आतां कॉम्पिटिशन केलें हांगा एक टुर्नामेंट दवरिल्लो. मागीर आतां आमी मेंबर्सां खातीर वेगळे वेगळे आनी टुर्नामेंट्स करूंक सोदता इंडिव्हिज्युअल डिसिप्लिन्साचेर. सो हय स्पोर्ट्साचो आमचो क्लब मेन स्पोर्ट्सा खातीर जाल्लो. सो आमी तातूंत खूब आमचो फोकस आसता. But Miramar is a beach on the east coast of Argentina. ताजे वयरसून हें नांव पडलें हांगा आशिल्लें आनी थंय ते काझिनो मिरामार म्हणटा ते थंय कार्डां खेळटाले. सो थंय कार्डां खेळटाले हांगाय कार्डां खेळटाले. सो बारीक बारीक गेम्स शेवटेन तेवटेन कितें तरी आसतल्यो. इन 1930s इन द बिगिनींग ऑफ 1930s असो एक टायम आयलो की हांगा एकटी बायल आयली. आतां ती बायल कशी पावली हांगा की 1910 आनी 1917 झांटिये फॅमिली जी आसा आनी तांचो एक पार्टनर आशिल्लो ते वेंगुर्लाक आसताले आनी सगळे काजू ते थंय लावप आनी तांणी ह्या 1910 1917 एक व्हडलो कन्सायनमेंट अमेरिकेक धाडलो. आतां अमेरिकेक तांकां एक कॅज्यूनट कित्याक जाय आशिल्ले हे सवाय पडटाले आनी तांकां चॉकलेटीन घालपाक हेझलनट ती बाकीची नट्स तातूंत हो सवाय पडटालो. तांकां हे कॅज्यूनट जाय आशिल्ले पूण हांगाचो जो लोड थंय पावलो ताका किडे लागले. म्हणून तांणी कितें केलें की थंयची एकटी बायल आनी तिजो भाव हांगा आयलो खंय वेंगुर्लाक आनी वेंगुर्लाक ही शी थॉट डॅम पॅकींग कशें करपाचें म्हूण झांटयेन तांकां गोंयान हाडलें. कारण हियर वी हॅड अ पोर्चुगीज रेजीम. बिचोले खंय रावतलो कारण बिचोले इज देअर फॅक्टरी. सो थंय कसो रावतलो दे ब्रॉट हर टू पॅन्जीम
आतां पणजे म्हणना फुडें तिका इवनींग एंटरटेनमेंट, हांगा पयलीं लायटी बिटी ना, 6:30 7 जाली म्हणटकच सगळे न्हिदूंक वचपाचें. सो इवनींग टायम शी वॉज पॉसिबली कमींग हियर ऑर इनवायटेड टू कम टू अवर क्लब हियर. तेन्नाय ती खूब आशिल्ली टील दॅट टायम 1934. सो तिणें हांगा पळयलें की हांगा बरो व्हडलो जागो आसा एंड शी लव टू प्ले लॉन टेनीस. सो तिणें एक प्रपोजल दिलें की आपूण हांगा लॉन टेनीस कोर्ट तुमकां शिकयता कसो करपाचो तो. वी वील स्टार्ट द गेम ऑफ लॉन टेनीस हियर. सो 1934 द फर्स्ट लॉन टेनीस कोर्ट इन गोवा वॉज एस्टॅब्लिश्ड इन क्लब गास्पार्दियस. ताजे पयलींचें नांव आशिल्लें क्लब गास्पार्दियस आनी जेन्ना तो टेनीस कोर्ट हांगा आयलो तेन्ना इट बिकेम क्लब टेनीस द गास्पार्दियस. त्या बायलेचें नांव मिसीस जोझफीन हॉगॅज. 1934 तिणें हो घाल्लो आनी तें घालना फुडें मागीर गोंयभर तो सगळ्याक गेलो. आतां तो BPS क्लब, म्हणजे पणजेम जिमखाना, सो मेनी अदर प्लेसीस दे हॅव दीस पर्टिक्युलर थिंग. सो हो घालना फुडें इट बिकेम अ क्रेज हियर. खबर नाशिल्ली गेम नवी लर्न करपाक इट इज गूड. सो दॅट इज वॉट गॉट द फेम फॉर द क्लब. आनी तेन्नाच्यान द क्लब गास्पार्दियस म्हणून आशिल्लो पळय, इट बिकेम क्लब टेनीस द गास्पार्दियस. सो आमचो खरें तुका सांगलें म्हणल्यार दीस इज अ सोशल क्लब. हो आमी हांगा आमचो मेन मुद्दो नाका, आमचो मेन एम भुरग्यांक ट्रेन करपाक आनी स्टेटाक खेळपाक आनी इंडियाक रिप्रेझेंट करपाक अशें ना. इट इज मोर फॉर आवर मेंबर्स टू एन्जॉय द फेसिलिटीज, टू कम हॅव देयर ओन रिक्रिएशन. तातूंतल्यान जर कोण वचून फुडें जाला बरो प्लेयर जाल्यार आमकां सदां बरें दिसता. अशे खुबशे भुरगे आसा, आमच्या मेंबर्सांचे भुरगे आसा, मेंबर्स आसा जे हांगा खेळून मागीर बरे हाजे परस बरे फेसिलिटीजान वचून ट्रेन करून फुडें पाविल्ले आसा. हांव अशें म्हणूंक शकना की दीज आर द बेस्ट आनी वर्ल्ड क्लास फेसिलिटीज. ते जे स्पेसिफीक स्पोर्ट्साक जाय आसता एट वर्ल्ड क्लास लेवल ते दुसरे कडेन गव्हर्मेंटान मानिल्ले आसता, तशे फेसिलिटीज आसता. आज आर मोर रिक्रिएशनल, आज आर मोर टू हॅव फन, टू एन्जॉय, फॉर फॅमिलीज टू कम टुगेदर. आमचे तशें इट्स अ सोशल क्लब. पण हय अशे खुबशे आसा आमचे मेंबर्स जे वचून फुडें भारताक आनी देशाक आमच्या रिप्रेझेंट केल्ले आसा. The Club Tennis de Gaspardas is, by the name of it itself, that we do a lot of tennis tournaments, in which these are all India based tournaments. So we do a lot of tournaments where people from all walks of life, senior category, junior categories, ladies, we do a lot of these tournaments all around through. Gadre tournament has become a synonymous tournament for us and a significant one because it's now achieving numbers which we never expected. We get entries, more than 1,000 entries every year, which is becoming a huge thing for us. Besides this, we also host children on Children's Day from orphanages, from NGOs, from lower strata of the society. This is our way of giving back to the society. We cater to them by, we arrange everything, right, from the transportation to a small children's party to giving them hampers and all that. So this is our way of, giving back to the society for whatever little that the society and whatever good that the society has given us back in. Besides this, we are also tying up with a lot of NGOs, right, in terms of doing a lot of programs for children, for educational institutes. We are also tied up with a lot of old age homes also and senior citizens club also. So we had a few days back in the centenary celebration, we had a sports meet. These were clubs who were not connected to us, non-members who were not connected to us, senior citizen clubs. We invited them to the club to come and spend one whole day in the sporting arena, right from playing badminton to table tennis to billiards to pickleball to all the sports that are available. And it was a great success. People enjoyed it, and I think Club Tennis de Gaspardas does it on a very regular basis, not only because it's the 100th year, but we have been associating in doing these type of functions the whole year through. In 1962, a new committee was formed. That is, the first committee was formed after liberation. Dr. Sikvera was the president, and Trivikram Naik, who is still alive, is staying in Margam. He was the first secretary. From then on, we have never looked back. It has always been. And this entire region, this whole land, was donated graciously by the Mamai Kamath family. तेन्ना तांचो हेड आशिल्लो सुब्राय कामत म्हणून
but they donated this particular almost 12,000 square meter असे म्हणतात. I'm not very sure, but this land was donated, and it is thanks to them that today Goa has got such beautiful facilities of indoor badminton. We have got squash court, we have got table tennis, we have got a gym, we have got carom, we have got lawn tennis, 2 courts we have got pickleball. So all these facilities are available in this place. सगळेंच चेंज जाला हांगा. थोडे जो पयलींचे जे आमचे स्टाफ आशिल्ले ते अजून आसात. संतोष आमचो सिक्युरिटी मॅनेजर आसा तो तेन्नाच्यान आसा. म्हाका अजून याद आहा 20 वर्सां पयलीं सुद्दां जेन्ना हांव धाकटो भुरगो आशिल्लो हांगा शिकतालो तेन्ना येतालो तेन्नाय आसताले. मेन हांगा जे उरला पयलींच्यान आतां पर्यंत ती म्हणटा ती आपुलकी. अशें दिसता की आमचो क्लब कसो, आमी सगळे जाण हांगा वाडिल्ले आसा. हांगा जेन्ना तुमी आतां पयर आमचे 100 इयर सेलिब्रेशना खातीर एक डिनर आशिल्लो सगळे मेंबर्सां खातीर. पयलींचे खूब मेंबर्स आयिल्ले, खूब आमचे जाणटे आयिल्ले पयलींचे. तांकां मेळून तांचे कडेन उलोवन खूब पयलींच्यो यादी आयल्यो जे देर इज अ लॉट ऑफ हिस्ट्री टू दीस क्लब. सो ते सदांच उरतले, वचूंक शकना. आतां म्हजो सुद्दां चलो हांगा मेंबर्स आसा, सगळे आमची फुडली पिढी सुद्दां हांगा येता. सो ह्या क्लबान खूब हिस्ट्री आसा. म्हजो सुद्दां डॅडी हांगा सेक्रेटरी जावन गेल्लो. सो आमी हांगा खूब पयलींच्यान येताले. दिवाली पार्टी म्हण तूं, क्रिसमस पार्टी म्हण, न्यू इयर्स आमी हांगा सगळे आमचे स्पेंड केल्ले आसा. सो तश्यो यादी खूब आसा. म्हाका पयरूच हांव याद करतालो एक सामकी मेमोरेबल इव्हेंट म्हणल्यार हांगा जेन्ना सिंगर शान जेन्ना ते तन्हा दिल ताजे पद रिलीज जाल्ले तेन्ना आमचे टेनिस कोर्ट तो एक सिंगल कोर्ट आशिल्लो तेन्ना. हांगा ताजो एक कॉन्सर्ट जाल्लो आनी आमी सामके धाकटे भुरगे आशिल्लीं तेन्ना. आनी दॅट इज अ मेमरी सामके तकलेन आसा. हांव हांगा टेनिस शिकला हांगा. सो आमी हांगा कोचिंगाक येतालोय. वॅलेंटिनो म्हणून कोच आशिल्लो, टेनिस कोच. ताजे बरोबर थंय आनी ते फाटीं बी कांय नासताले. बॉल वताले, आमी सोदून हाडटाले, परत खेळटाले. सो ती एक सामकी मेमरी बरी आसा म्हजी हांगा. मागीर आमी नरकासूर कॉम्पिटिशन एक जातालो हांगा. आतां सद्या मातसो तो बंद जाला, पण आमी तेन्ना धाकटे आसतना आमी घरा धाकटे माणकुले नरकासूर करून हांगा हाडटाले आनी सगळे कडेन मांडटाले ते. आनी हांगा एक कॉम्पिटिशन जातालो, सारको वार्षिक जातालो तो. दॅट इज अगेन अ व्हेरी नायस मेमरी दॅट आय हॅव ऑफ द क्लब. I feel the club as a whole has had its moments a lot many times, but I feel the members coming together in terms of celebrating this 100 years. We had a grand celebration for the 100th year, and I feel I met so many members, so many of them whom I didn't even know. I've maybe seen pictures in the old albums or whatever, but I met a lot of people who had very fond memories of the club. I feel getting all these people together to have a good time, chit chat, reminisce on the memories that they had about the club, going through the walking gallery where we created a small gallery to showcase who had visited the club and how the club was and how the club is today. I think took them back in their to beautiful memories. Besides that, they also had a lot of people whom they were friends with. I feel we gave a kind of a setting and a stage for them to come together, have a nice drink, and also celebrated the entire 100 years. We also had a lot of programs during this entire 100-year celebration. We had a lot of talks, we had a lot of participation from very good speakers who came in, and I feel these are some of the moments that rekindled that club feeling back into the people who always have this great love for Club Tennis Aspirants.